भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकीन बेसांव. जीं कोण दुयेंत आसात तांकां कुडीची, मनाची, आत्म्याची पेकोवणी बरी सावत भलायकी फाव जावच्याक. जीं कोण काम सोदतात तांकां काम मेळच्याक. जांकां काम मेळ्ळेलें आसा पूण तांकां थिरावंक ना ती थिरावणी तांकां मेळच्याक. जीं कोण आपल्या जल्माचो दीस समरमतात तांकां देवान बेसांव दिवचें. जीं कोण आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान आशिर्वादान भरची. जीं कोण प्रवास करूंक सोदतात तांकां देवान मदत करची. जीं कोण प्रवास बुजवण सोदतात तांकां देवान बुजवण दिवची. येरो तुमच्यो गरजो आसात त्यो सगळ्यो मनांत आनी काळजांत दवरात आनी हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. जसो तुमचो सर्गीचो बाप संपूर्ण तशीच तुमी संपूर्ण जावंक जाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शेवरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. आनी सरपोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. सांत फ्रांसीस शावेरा व्हडा कुरा रात दीस आमच्या मोगान लासलोल्या बेसांव घाल सायबा देसार आमच्या सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळूंक आमकां गोपान तुज्या.